सगळे गोंयकारांक माय मोगाचो येवकार. पयर हांव लायव्ह गेल्लो आनी तेन्ना सांगलेलें की एक मोठो मेजर प्रोजेक्ट येवपाचो आसा तो मरिनाचो. सगळे गोंयकारांक तरी खबरूच आसा मरिनाचो प्रोजेक्ट आतां सद्या गाजत आसा आनी 26 तारखेक 26 जुलय ह्या म्हयन्याच्या 26 तारखेक आमी हियरींग हेंच्यांनी गव्हर्मेंटान हियरींग दवरिल्ल्या थंय. गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान हियरींग दवरिल्ल्या 26 जुलयाक. थोड्यांक खबर आसतलें, थोड्यांक खबर आसची ना. आतां ह्याच हितून पयर आमी हांकां कंप्लेन केल्लो, ओपोज करता म्हणून कंप्लेन केली की ही हियरींग करूंक दिवपाची ना आनी जो मरिना प्रोजेक्ट आसा तो कसोच गोंयांत हाडून दिवपाचो ना म्हणून. हे आमच्यांनी पयलूच लेटर बरयल्लें आसा, प्रायम मिनिस्टराक बरयल्लें आसा, चीफ मिनिस्टराक बरयल्लें आसा आनी बाकीचे कोण कोण एथॉरिटी आसा तांकांय बरयल्लें आसा. सो इतलो विरोध चालू आसतना पासून जे आमचे जे गव्हर्मेंट आसा, गव्हर्मेंट जावं गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड ते कशें हे ही हियरींग करूंक सोदता, ही पब्लीक हियरींग. पब्लीक म्हणजे कितें, हितून 13 गांवाच्यो पंचायती आसा, गांव न्हू पंचायत. तांकां तेंच्यांनी इन्विटेशन दिलां की तुमी येवपाचे, थंय भागीदार जावपाचें, तुमचें कितें ऑब्जेक्शन आसा तें सांगपाचें. हे 13 गांव आसा आख्खे इन एंड अरावंड, लायक बांबोळे आसा, जो कुडका आसा, मागीर आमचो सांताक्रूज आसा, तालिगांव आसा, दोनापावल आसा, मागीर ते सायडीन आमचे आगासायम आसा, गोवा वेला आसा, मागीर साकवाय आसा, कावलोसीम आसा, सॉरी कावलोसीम न्हू, केळशी आसा, कुट्टाई आसा, मागीर सांकवाई आसा थंयचे. आनी तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की सद्याक जे कोरोना व्हायरसा थ्रू कितले कोवीड पॉझिटिव्ह पेशंट मेळिल्ले आसा इन एंड अरावंड सरावंडींग एरियेन. कमीत कमी 200 तरी आसतले पॉझिटिव्ह पेशंट, मोर दॅन 200 पासून आसूंक शकता. कित्याक दिसान दीस हे कोवीड पॉझिटिव्ह पेशंट आसा हे वाडत आसा. आनी ह्या तितून हे जे गव्हर्मेंट आसा जावं ह्यो आमचे कोण म्हणटा ते गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, ते हांगा पब्लीक हियरींग करपाक सोदता. आनी तेवूय बीन खंय, बांबोळे एथलेटीक स्टेडियम आसा थंय, कुजिरा, थंय ते ही पब्लीक हियरींग करूंक सोदता. ते स्टेडियमाचेर सगळ्या लोकांक आपोवंक सोदता आनी तांकां बसोवन थंय हियरींग करूंक सोदता. तितून त्या दोन दिसां फाटीं टायम्स ऑफ इंडियाचेर एक आर्टिकल येयलो आनी तो हांव वाचता असो म्हाका दिसलें. थंय आमचो जो एनवायरमेंट मिनिस्टर आसा निलेश काब्राल, परत सांगता, आमचो एनवायरमेंट मिनिस्टर निलेश काब्राल, ताणें एक स्टेटमेंट केलो. नावशी मरिना प्रोजेक्ट, नावशी पब्लीक हियरींग बाय सेंटर, नॉट माय डोमेन म्हणून. हो तो स्टेटमेंट आसा ताणें कितें केलो तो म्हणटा की जो मरिना प्रोजेक्ट येता तो आपणाच्या डोमेनान येना म्हणटा. आनी जे गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान ते नोटिफिकेशन काडला, नोटीस काडला, तो आपणाच्या अंडर येना म्हणटा. तो आतां तुज्या अंडर येना नाल्यार कोणाच्या अंडर येता. आनी सेंटर जे तूं म्हणटा पळय, सेंटर तुमी दर मिनिस्टर, दर आमदार कितें व्हडलो प्रोजेक्ट येता, नॅशनल लेवलाचो प्रोजेक्ट येता, खंयचोय प्रोजेक्ट येता, तुमी काडटा आनी सेंटराचेर घालता. म्हटल्यार तुमी चलयला कितें, उठले सुटले सेंटराक घालता. म्हाका एक तुमकां एक क्वेश्चन करपाक जाय, नॉर्मल एक बारीकसो क्वेश्चन करपाक जाय. सेंटराक कोणाचो गव्हर्मेंट आसा? सेंटराक कोणाचो गव्हर्मेंट आसा हें म्हाका, तुमकां खबर आसा काय ना तेवूय म्हाका खबर ना. कित्याक तुमी अशें म्हणटा ना त्या सेंटरान हाडला, खंय कितें जालें सेंटराचेर घालता. तूंच न्हू, हे सगळे जे कोण आमदार आसा, जे मिनिस्टर आसा, हे जे बीजेपी सरकाराचे जे मिनिस्टर आसा ते काडटा आनी सेंटराचेर घालता. आनी सेंटराकूय तोच गव्हर्मेंट आसा. आमकां खबर आसा, तुमकांय खबर आसा, सेंटराक तोच गव्हर्मेंट आसा, तरी पूण तुमी काडटा सेंटराचेर घालता. मागीर ताणें आनीक स्टेटमेंट तितून केला. तुमकां समज जाय लोकांक जाय नाल्यार तुमी हायकोर्टाक नाल्यार स्टे हाडपाक वचा. हायकोर्टान तुमी स्टे हाडपाक वचा. आपूण कांय करूं शकना. म्हटल्यार तुजें कितें, तूं खंयचो मिनिस्टर, गोंयचो मरे काय आनी खंयचो, तें आमकां कळोंक जाय. तूं असो सांगता पळय, तूं म्हणटा तुमकां समज स्टे हाडपाक जाय जाल्यार तुमी सेंटर वचा, हें कर, हायकोर्टान घाला म्हणटा पेटिशन. म्हटल्यार कितें, म्हटल्यार तुमचो कांयच स्टे ना. जमीन खंयची वयता, गोंयची वयता काय सेंटराची वयता, नाल्यार स्टेट गव्हर्मेंट आसा कित्याक, नाल्यार स्टेट गव्हर्मेंट बॉडी आसा कित्याक, हो क्वेश्चन म्हाका व्हडलो आतां. हो सीएमांनी आन्सर करपाक जाय आनी तुमी जे मिनिस्टर आसा जावं आमदार आसा पळय तेंच्यांनी आन्सर करपाक जाय. स्टेट गव्हर्मेंट आसा कित्याक?
जर आमी तुमकां कितले ऑब्जेक्शन्स करीत आसा, परत परत ऑब्जेक्शन दीत आसा, मात तुमकां एक रिएक्शन दिना तुमी. कितें गोंयान कुड्डे कशे वयता सगळे, सेंटर सांगता करता, सेंटर सांगता करता, सेंटर सांगता करता, म्हटल्यार चल्लां कितें तुमचें. एक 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 लेवल आसता, एक लेवल आसता ज्या लेवलाचेर आमी थंड रावंक शकता. आतां कितले थंड रावले, आजून पासून थंड आसा म्हटल्यार तो लेवल तुमी काबार करूंक सोदता. तो लेवलाचे वयर चडोंक लागले तुमी सद्याक. असले स्टेटमेंट करप तुमी मिनिस्टरांनी, तोय बीन एनवायरमेंट मिनिस्टर. कसलो पोर्टफोलिओ घेवन आसा तो खबर आसा मरे तुका. कितले प्रोजेक्ट रे येयल्ले गेल्ले तुमी हाडीत आसा प्रोजेक्ट. आता तुम्ही 26 तारीख म्हटल्यार टायम ना न्ही, रोकडोच येवपाचो 26 तारीख, आणि अजून पासून तुमचं काय स्टेटमेंट आसा. आनी असले स्टेटमेंट दिता तुम्ही वचा म्हणटा, लोकांक सांगता तुम्ही वचा म्हणटा. लोक कोणाचे रे. तुम्ही आता मिनिस्टर आसा, तुमकां रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. जे गोंयचे लोक आसा तेंची तुमकां रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा. सगळे ऑब्जेक्शन करता, तुमकां कितलींशी ऑब्जेक्शन येयल्या. सगळे डिफरंट लेवल ऑफ सोशल एक्टिविस्ट आनी कोण आसा पळय तेंच्यांनी दिला, पंचायतींचे जे मेंबर आसा तेंच्यांनी दिला, गांवच्या लोकांनी तुमकां हें दिला, आमच्यांनी दिला. तुमकां सगळे करीत आसा, तुमकां ओपोज करीत आसा, तरी पूण तुमी आयकना कोणाचें. म्हटल्यार तुमचें चलयलां कितें सद्याक. आमी रेव्होल्युशनरी काउन्सिलान तुमकां सांगूंक सोदता, लोकांकूय सांगूंक सोदता. हे आमी स्टार्टिंगूच लेटर केल्ले. हे लेटर आमी गोंयच्या जो प्रायम मिनिस्टर आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत, हेका आमी हे लेटर केल्ले. तेजे आमकां रिप्लाय आजून पासून येयल्ले ना. तेका आमी कितलींशीं लेटरां केल्या आनी डिफरंट इश्यूचेर आमी लेटरां आनी हे सगळे फायली भरलेल्यो आसा. काडीत आसा आमी डॉक्युमेंट्स कोणाचे, आनी एकट्याक सोडपाचें ना. हे तुमकां सांगूंक सोदता पयलूच. सो हे आमी जे चीफ मिनिस्टराक आसा पळय ते लेटर केल्ले, मात तेजो रिप्लाय आजून पासून येयल्लो ना. ह्या लेटर आमी जेन्ना केल्ले पळय 5/11/2019 ह्या तारखेक हे लेटर केल्ले, मात आजून पासून चीफ मिनिस्टराचो आमकां रिप्लाय येयल्लो ना, तेजो से येयल्लो ना की हो प्रोजेक्ट येता तो कितें म्हणून. त्या मजगतीत आमी लेटर प्रायम मिनिस्टराकूय पावयले. प्रायम मिनिस्टराच्या ऑफिसांच्यान आमकां रिप्लाय येयलो. सो तो आतां रिप्लाय आसा तो तेणेन जे आमचे स्टेट अथॉरिटीज आसा पळय सेक्रेटरीएट, तेन्ना तांकां रिप्लाय केले आनी कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साक डिटेल विचारली. कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स ते अथॉरिटी हे आसा पळय ते हँडल करता, जे पोर्ट लेवल सगळे आसा ते हे हँडल करता. सो तेंच्यांनी हे लेटर काडले आनी धाडले मुर्मुगांव पोर्ट ट्रस्टाक. मागीर आमकां मुर्मुगांव पोर्ट ट्रस्टाचो से येयलो. सो हो मुर्मुगांव पोर्ट ट्रस्ट हो लेटर हे आसा पळय ते मुर्मुगांव पोर्ट ट्रस्टाचे लेटर आसा. तेंच्यांनी आमकां से दिलो, तेंच्यांनी आमकां रिवर्ट केले बॅक, आनी तेंच्यांनी तितून कितें सांगलां तें हांव रीड करून सांगता. हितून क्लियरली मेन्शन केला द एग्रीमेंट विथ Cargowal Construction Private Limited, Mumbai, signed on 12/10/2010 for leasing of 1 lakh square meter of water area at Nauchi, North Goa, to create facility for breathing of and its maintenance. मागीर तितून सेकंड स्टेटमेंट आसा पळय तो सामको आतां हो आमचे जे गोंयचो गव्हर्मेंट म्हणटा पळय आमकां कांय येना. हो सेंटर गव्हर्मेंट आसा, सेंटर गव्हर्मेंट आसा, परत सेंटर गव्हर्मेंटाचेर घालता पळय हो तेंकां आसा. तेंकां जे आमचे गोंयचे गव्हर्मेंट आसा आनी जे गव्हर्मेंटाचे बाकीचे अथॉरिटी आसा, जो पंचायत आसा, काय बाकीचे कोण गव्हर्निंग बॉडीज आसा पळय तेंकां आसा हो से. सो हितून कितें सांगलां, द लीज्ड एरिया इज टू बी हँडेड ओवर ओनली आफ्टर सबमिशन ऑफ ऑल द परमिशन्स रिक्वायर्ड to commence the construction activity at the site. Till date, Cargowal has not submitted any document, hence the proposed area has not been handed over. As per the agreement, Cargowal is responsible for obtaining all the requested permissions, NOCs from the statutory authorities and other government departments. सो हितून क्लियरली मेन्शन केला जे बाकीचे गव्हर्मेंटाचे डिपार्टमेंट आसा, ज्यो एनओसीज पंचायतीच्यो आसा तेंचे कडल्यान तेंच्यांनी एनओसीज घेवपाक जाय, डॉक्युमेंट्स घेवपाक जाय, परमिशन्स घेवपाक जाय. आनी तुमी आतां खंयच्या बेसिसाचेर म्हणटा की आमकां लागना, ते सेंटराक लागता, ते सेंटरा कडल्यान येता, सेंटरा कडल्यान येता, सेंटर करून तुमी गोंय आख्खें विकूंक काडला आनी सगळे गोंयची नाशाडी करूंक सोदता तुमी. सेंटर करून आनी सगळे प्रायवेट बेस्ड कंपनीज आसा पळय तेंकां गोंय विकूंक सोदता. एक
एक रुपयाचो फायदो ना गोंयकारांक, एक रुपयाचो फायदो ना. आनी तुमी गोंयकारांक सामके नाशाडी गोंयकारांची काबार करूंक सोदता. आमच्या आयुश्यभर गोंयांत आमी आयुश्यभर जगताले, इतले त्रास काडून आमी इतली मेहनत करून आमी कितें ना कितें पिकयताले. थंय नुस्तेकार आसा, थंय शेतकार आसा, तेंची तुमी लायफ काबार करपाक सोदता. ते डिपेंडंट आसा तेजेर, ते डिपेंडंट आसा, नुस्तेकार डिपेंडंट आसा. थंय जे शेतकार आसा ते शेतकार डिपेंडंट आसा. थंय कितल्योश्यो काजी आसा, थंय कितलेशे नुस्तें गरयता, थोडे नुस्तें बोटी आसा तेंच्यो, ते सगळे डिपेंड आसा. आनी ज्यो डिफरंट स्पिसीज आसा त्यो पासून थंय काबार जातल्यो. हें जेन्ना चालू जातलें तेन्ना ज्यो सगळ्यो स्पिसीज आसा त्यो काबार जातल्यो. सो सगळ्यांक खबर आसतलें ते कशें काबार जाता ते. तुमी सांकवाळे पळयता, ज्यो बार्जिंग लागून ते खुबशे डिफरंट वरायटी जाल्ल्यो, ज्यो आमी खुबशे डिफरंट शिणाण्यो बीन असले खूब कितें कितें मेळटाले ते आतां मेळना. खुबश्यो वरायटीज काबार जाल्ल्यो आसा. आनी ज्यो आसा त्योय तुमी काबार करपाक उठल्या. आनी तुमकां आतां आनी एक सांगूंक सोदता, जी ही कंपनी आसा, ही कंपनी आसा ती क्लियरली अ बिल्डर कंपनी. बिल्डर ही, इट इज नॉट अ मरिना कंपनी. मरिना कंपनी न्हू ही बिल्डर कंपनी. आनी ह्याच्या थ्रू हे टोटल रियल इस्टेट हाडपाक सोदता. थंय रियल इस्टेट तांकां तो व्यू जाय, जी सिनरी जाय, जो बीच जाय. कित्याक आयज पर्यंत जे थंय आसा पळय ते बीचाक लागून सगळीं हॉटेलां हें तें इलिगली खूब कितें कितें नाटकां करून करून हेच्यान काबार गेला. पंचायत इनवॉल्व आसता तितून, सगळे इनवॉल्व आसता. आनी हें सगळ्यांक खबर आसा. आनी जेन्ना तुमकां क्वेश्चन करता तेन्ना तुमी सांगता सेंटर सेंटर सेंटर, उठ्ठा सुट्टा सेंटराचेर घालता. आतां तुमी कित्याक आसा तर सेंटराकूच दवरया. तुमी रावत नाका, तुमी सोडून दिया. तुमचेर जायना म्हणून सांग, आमचेर कांय जायना, आमी आतां वयर काडटा, सेंटराक दवरया. हे पळय आतां हितून तेंच्यांनी घातला पळय चडशे बिल्डिंगेक लागून तेंच्यांनी जागो ऑक्युपाय केला. हो पळय हो बिल्डिंगेक लागून जागो ऑक्युपाय केला. मॅक्सिमम आसा तेंचो जागो तो बिल्डिंगेक लागून. 1,00,000 स्क्वेअर मिटरांचो मॅक्सिमम जो जागो आसा, डिफरंट टायप्स ऑफ बिल्डिंग हो तेंच्यांनी तेंचो प्लॅन दिला. हे कंपनीन तो प्लॅन दिला. तितून चडश्यो बिल्डिंगो येयल्या. हांव म्हणटा तुमी जेन्ना मरिना म्हणून हाडूंक सोदता, हे मरिना म्हणून बोटी लावपाक हाडपाक सोदता, एक पोर्ट कसो थंय मरिना हाडूंक सोदता. बट तुमी थंय दिता कितें बिल्डिंग. म्हटल्यार तुमी कितें करूंक सोदता, ते आमच्या नुस्तेकारांकूय काबार करूंक सोदता थंय. आनी आमचे जे हे आसा, आमचे शेतकार आसा तेंकांय काबार करूंक सोदता. प्लस हांगा बिल्डर लॉबी हाडूंक सोदता. तुमी आतां ही बिल्डर लॉबी आख्खे गोंयभरांत आख्खी बिल्डींग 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 बांदून तुमी बॉम्बे मुंबय करूंक सोदता गोंयांत. आयज गोंयांत असली परिस्थिती आसा की सद्याक लायटीचें कनेक्शन सारकें ना, जे फ्लक्च्युएट जाता. पावसान तुमकां खबर आसा कितलो वगत लायट वता, ती येत ना लायट. उदक ना, उदक सारकें ना. सगळें आतां थंय कुडका, त्याच गांवांत पळयता कुडका, थंय उदक कितल्याक फावट नासलें. ते वयता कंप्लेन करता पीडब्ल्यूडी कडेन आवाज करता. 2 दीस उदक सोडटा, परत उदक ना. व्हडल्या व्हडल्या हॉटेलांक तुमकां उदक दिवपाक जाता थंय. मात आमचे जे खरे थंयचे मूळ गांवकार आसा तांकां तुमकां उदक दिवंक जायना, तांकां सारकी लायट दिवंक जायना. आनी जो आतां हो आमचो निलेश काब्राल आसा पळय, सेम एनवायरमेंट मिनिस्टर, तोच इलेक्ट्रिसिटी मिनिस्टर आसा. तेवूय सांगता तुका. आनी तेका आनी एक सांगता पळय, तूं आतां ते हे सांग सेंटराचे सांगता, तुजी एक तर रिस्पॉन्सिबिलिटी आसपाक जाय. तूं आपणाची कांयच रिस्पॉन्सिबिलिटी ना, आतां वयर काडूंक शकना तूं. तुजे कडेन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटूय आसा. आनी जेन्ना आमी लेटर केल्लें, हें लास्ट इयराचें लेटर आसा, ह्या लेटराक तुमच्या डिपार्टमेंटान रिप्लाय कितें केला की तुमी आमकां आयडिया दिया. 15 दिसां भितर तुमी. आमी तेन्ना तांकां सांगलेलें, कित्याक लास्ट इयर आमकां लायटी सारक्यो नासल्यो. तिसवाडी तालुक्यांत जो सेंटर, जो हार्ट आसा गोंयचो, जो हार्ट म्हणटा, काळीज म्हणटा पळय, तिसवाडी पणजे तितून येता, तितून सगळे मेन जागे येता. तो हार्ट, त्या हार्टान लायटी सारको फ्लक्च्युएशन जातालो. म्हणून जेन्ना आमी लेटर केलें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान, तेंच्यांनी आमकां रिप्लाय कितें दिलो, कितें दिवपाचो रिप्लाय, की बाबा कशें सॉल्व करपाचें तुमी सांगा म्हणून आमकां. अरे तूं मिनिस्टर मरे, व्हडले व्हडले बोपकेच दिता मरे तूं. आतां सद्याक लायटीची बिलां सगळीं वाडल्या, कितें जाल्यार सगळे लोक बोवाट मारीत आसा. तुका कांयच पडलेलें ना. आनी तुमचे सेम डिपार्टमेंट आमकां रिप्लाय दिता. अबे आसा म्हाजे कडेन, हांव बेश्टो हे पेपर घेवन बसला. हांव बेश्टे आमी उलयना, आमी पेपर घेवन बसता. तुमचे भशेन बेश्टे सेंटर आनी हें तें सांगिना आमी. पेपर घेता, हे पेपर आसा ते घेवन बसता आनी तुमकां रिप्लाय दिता आमी. आनी हे तेन्ना आमकां आन्सर तुमच्या डिपार्टमेंटान येयला की तुमी एनालायज करा आनी तुमी आमकां आयडिया दिया कशें सॉल्व करपाचें तें. म्हटल्यार आतां म्हाका कांयच कळना. तुमी समजा आतां तुमचें डिपार्टमेंट करूंक तर कितें सोदता.
तुम्ही काडटा न्यू कन्स्ट्रक्शन जाता तांकां लायसनिंग दिता, तुम्ही काडटा हॉटेलांक लायसनिंग दिता, न्यू हॉटेलांक लायसनिंग दिता, तेंचे इतले पावरफूल तांकां नेट हें मेळटा कनेक्शन की आमचे जे गरीब कोण आसा सादारण कोण गोंयकार आसा तांकां कांयच ना. गेले ते फावटी आमकां चवथीक सारकी लायट ना, जेन्ना दिवाळे कडेन सारकी लायट ना, म्हटल्यार आमचे जेन्ना सण येता तेन्ना ओवर पावर जाता तेन्ना लायट आसना. आणि तुम्ही आमकां सांगता तुम्ही एनालायज करा तुम्ही आमकां आन्सर दिया म्हणून, आनी विथीन 15 days म्हणटा. म्हटल्यार तुम्ही बसला कित्याक? तुजी डिपार्टमेंट आसा कित्याक? तूं कित्याक बसला? तूं कित्याक आसा रे डिपार्टमेंटान? तुमचे समज जायना, तुमचे कडेन हँडल करपाक हें जायना, तूं कित्याक आसा डिपार्टमेंटान? आनी त्या हितून तुमी आनीक मरिना प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता, तुमी आनीक प्रोजेक्ट हाडूंक सोदता. हें ओवरऑल गोंयचो आंकडो आसा. तुमचे ट्रान्सफॉर्मर सारके ना, तुमी ट्रान्सफॉर्मर जेन्ना चेंज करपाक लास्ट टायम कितें इश्यू जालो तेन्ना ट्रान्सफॉर्मर चेंज करपाक सांगले तेन्ना तुमी म्हणूंक लागले की बाबा ट्रान्सफॉर्मर घालतना तुमची इलेक्ट्रिसिटी बिल वाडोवचें पडटा म्हणून. बाबा अरे आमी कित्याक तर भरता तर? आमी मेंटेनन्साक लागून भरता, जेन्ना कनेक्शन दिवपाक जाय म्हणून भरता. तूं ही स्टेटमेंट दिता पळय, तुजें लास्ट टायम तें स्टेटमेंट येयल्लें की तुमचो समज ट्रान्सफॉर्मर चेंज करपाक जाय नाजाल्यार तुमी तुमचें बिल वाडटले, गोंयकारांचे बिल वाडटले. तुमी आतां ऑलरेडी बिलां वाडयली, प्लस बिलांची प्रायस वाडत आसा. खंयच्या हांव नकळो कशी वाडटा ती तूं क्लॅरिफिकेशन दीत आसा, टॅरीफ आपणाक वाडोवंक ना आनी कितें वाडोवंक ना, मात आमकां खबर ना तूं कितें करता तुमी करता तें. बट तुमी जेन्ना अशें म्हणटा पळय ट्रान्सफॉर्मर चेंज करपाक तुमची बिलां वाडयता, अरे नाल्यार तूं पयशे करता तरी कितें रे? ह्या बिल्डर लॉबींग दिता सगळे तुमी ट्रान्सफॉर्मर काडून. आमचे गोंयकारांचे ट्रान्सफॉर्मर जे आसा जे शॉर्ट सर्किट जाता ते तुमी हे बिल्डर लॉबींग दिता. गोंयकारांक कांय ना, हक्कूच ना रे गोंयकारांक. पांया पांय उडयलेलो गोंयकारांक मस्तून वचोंक सोदता आमकां. सांगा तेवूय सांगा, मस्तून वचोंक सोदता म्हणून आमी तुमकां पांया पांय चिड्डून उडोवंक सोदता म्हणून. फुडें आतां 13 पंचायत, ह्यो 13 पंचायती आसा पळय, 13 काय तेच्याकून मायज आसा खबर ना म्हाका, मात ते हितून आसले पळय 13 पंचायती बरयल्ल्यो आनी आदर्श म्हणून आसले. सो हितून खुबश्यो पंचायती आसा. कुडका पंचायतीनूच 4 ऑलरेडी पॉझिटिव्ह पेशंट्स आसा. गोवा वेल्यान 9 पॉझिटिव्ह पेशंट्स आसा. पिलार 4 पॉझिटिव्ह, तेवूय गोवा वेल्यानूच पडटा. आगासायम एकटो आसा, सांताक्रूज एकटो आसा, मागीर तालिगांवूय आसा पेशंट, साकवाय आसा पेशंट, बामोय आसा पेशंट, सगळ्याक पेशंट आसा. तितूनच तुमी ही हियरिंग कंडक्ट करूंक सोदता. म्हटल्यार म्हाका आतां कांयच कळना तुमचें चल्लां कितें. आनी मागीर येतले तुमी, आनी एक तुमची स्टायल आसा, येयले आनी आमचो आमदारूय आसतलो तेजीय स्टायल आसा. येतलो तुमकां कामां दिता, जालें दिता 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 म्हणून काम सांगतलो. कोत्ता तुजी कामां हो डायलॉग बरयल्लो आसा. जायना तेणे फुडल्यान त्याच मारपाच्या बोर्डार लोक थंयच्यानूच भायर वयतले. ती कामां कोत्ता म्हणून थंय सगळे लोक आसा आशेन. जातली कामां 15 वर्सां जाली, तेच्या 17, 18, 19 वर्सां कितली जाली कोण जाणा. कोत्ता कामां म्हणून ती बोर्ड मारलो, तेणें आपणाक सगळे कितें करपाचें सगळें केलें. तेवूय आमकां खबर आसा, तेवूय आमी काडपाचें आसा, ते फुडली गोश्ट. बट तेन्ना ते डायलॉग मारता की तुमकां एम्प्लॉयमेंट मेळटलें, काम मेळटलें, तुमचो धंदो लागतलो, तुमकां काम मेळटलें. म्हाका हेजेर हांव सांताक्रूजचो आमदाराक तेकाय विचारूंक सोदता. तुमी अशे डायलॉग मागीर मारता, हे तुमचे स्टेटमेंट खूब फावटी आसा, तेन्ना तुमकां हांव क्वेश्चन करूंक सोदता. अजून पर्यंत जी कितें कंपनीज येयल्या, जी कितें आमचे टुरिझम इंडस्ट्री येयल्या, जी हॉटेल्स लायन येयल्या, 5 स्टार हॉटेल आसा, 7 स्टार, 5 स्टार, 3 स्टार खंयची हॉटेलां आसा. बामोयेन तर तुमी पळयल्या आसतलें कितली शिरदना बामोये सायड सगळी कंटिन्युअस हॉटेल आसा, दोनापावल पासून पावल्या ती हॉटेलां. सो एक एरियेन आमच्या गोंयकारांक कितलो फायदो आसा, जे आमी पोगो म्हणटा, पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिनल, कितलो फायदो आसा, कितल्या जाणांक तुमी कामाक लायल्या, हो क्वेश्चन मार्क आसा. कितल्या जाणांचो धंदो थंय लागला, हो आनी एक क्वेश्चन मार्क आसा. तुमी जर कामाक लायल्या, तुमी हांगा इंडस्ट्रियल इस्टेट बसून आमकां वेरना, कितलीच लागीं आसा, तुमी हाडले सगळे हाडले केले सगळे बरें आसा. मागीर तितून गोंयकार कामाक लागपाक जाय तर कितले कामाक लागला, तो आनी एक क्वेश्चन आसा म्हाका आसा. आतां तुमी समज म्हटले यार आमी लायले कामाक, डेटा खंय आसा तुमचे कडेन? डेटा खंय आसा? 34-35% आतां जाला अनएम्प्लॉयमेंट रेशो गोंयांत. आनी तुमचे कडेन कांयच डेटा ना, तुमी सगळे काबार करूंक सोदता, आमच्या भुरग्यांक काबार करूंक सोदता. आयज अशी परिस्थिती जाला, आमचे गोंयकार बाबडे कितले शिकोन सारके आपूण सगळे शिकोन पासून
गोंय सोडून तांकां वयचें पडटा कामाक धंद्याक लागून, आपणाचें पोट भरपाक लागून. गोंयांत तुमी तांकां करपाक दिना, काडटा सगळे टेंडर्स आसा ते भायल्यांक दिता. तुमी तांकां गव्हर्मेंट जॉब्स आसा ते भायल्यांक दिता, जे प्रायव्हेट जॉब्स आसा ते भायल्यांक दिता, जी हॉटेल लायन्स आसा ते भायल्यांक दिता. म्हटल्यार गोंयकारांक कांयच ना. गोंयकारांक काबार. आनी जेन्ना आतां गोंयकार कितें करता, शेत करता, जावं नुस्तेंमारी करता, तांकांय तुमी काबार करूंक सोदता. लोकल कोण बेश्टो वेंडर्स आसा तांकां काबार करूंक सोदता तुमी. म्हटल्यार चलयला तरी कितें तुमी गोंयकारांक टोटल काबार करूंक सोदता. तुम्ही एक डायरेक्ट तसो स्टेटमेंट काढा, आमकां गोंयकार नाका, आमी गोंयकारांक काबार करूंक सोदता, ओवर एंड आउट हो स्टेटमेंट काढा. सगळ्यांक कळटलें की तुमकां गोंयकार नाका म्हणून. मागीर आतां लास्ट, आतां सद्याक आतां सिच्युएशन असो जाला की कोणूच कांयच आयकना. ऑब्जेक्शन करीत आसा. पयर आमी ऑब्जेक्शन करून येयले, परत दिवन येयले, थंय आमकां ते नोटिसान बसून जाल्ले ऑब्जेक्शन कितें आसा जाल्यार दिया म्हणटा. तर ऑब्जेक्शन कितें आसा तें दिया म्हणटा, ते नांवा पुरती तुमी कित्याक मागता? तुमी तेजेर कांय एक्शन घेवप आसना, तुमी कांयच एक्शन घेयना. गेले ते फावट म्हणटा खूब जाण ऑब्जेक्शन करताले ताका लागून आमी हें करता. तुमी आसा तरी कित्याक? तुमी कांयच करिना. काय तुमकां कितें आसा तितून फायदो? तुमकां कितें भत्ते आसा तितून? ह्या मिनिस्टरांक, ह्या आमदारांक, हे जो कोण पंचायतीन आसा तांकां भत्ते आसा तितून टोटल? ताका लागून तुमी आमच्या गांवकारांक काबार करूंक सोदता. तुमी गांवकारांचो सत्यानाश करूंक सोदता. जे गांव आसा आमचे ते काबार करूंक सोदता. जे हेरिटेज सायट आसा ती तुमी काबार करूंक सोदता. जो हो तिसवाडी आहली ती एक टायमार एक सामकी हेरिटेज सायट आहली, जे गोंयचे नांव पडलेले तेवूय सांगूंक सोदता. जेन्ना गोंयचे नांव पडलेले ते एरियेक लागून पडलेले. जे आमचे कोण हिस्टोरिकल कोण आसतले तांकां खबर आसतले कशें नांव पडलें ते. ही तुमी काबार करूंक सोदता. हे ट्रेडिशन हे आमचे सगळे आसा ते काबार करूंक सोदता टोटल. ते कोणाकूच पडलेले ना. सगळे दोळे बंद करून सायन मारपाचे. एवरी टायम तुमी काडटा सायन मारता, स्टॅम्प मारता, धाडले. एवरी टायम सायन मारता, स्टॅम्प मारता, धाडले. तुमचो कांयच ते ना. सोडून दिला तुमी सगळे गोंयचे. कितले प्रोजेक्ट हाडले तुमी? करत एवरी प्रोजेक्ट हाडटा आनी ठोकता गोंयकारांचेर. गोंयचे ठोकता. इजी पडला सारकें. तुमकां इलेक्शन जाय, इलेक्शन नाका, ते कांयच पडलेले ना. ते बसून पडलेले ना. फाल्यां आमी इलेक्शन आसा ते इलेक्शनाक आमी बसतले, लोकांक कितें आन्सर दितले तेवूय पडलेले ना तुमकां. तुमी इतली आपणाची सारकी आबरू सारकी सकयल देंवयल्या, कांयच खबर ना म्हाका. जेन्ना तुमकां जे इनलिगल आसा कनेक्शन्स आसा पळय ते दिवपाक तुमकां रोखडेंच जाता. स्लम एरियांनी इनलिगल कनेक्शन तुमी डायरेक्ट दिता विथआउट एनी हें. सो आतां आमकां कळपाक जाय, गोंयकारांक सद्याक कळपाक जाय तुमी हितून कितें एक्शन घेवपाचें आसा काय ना. जसो आमचो एनवायरमेंट मिनिस्टर सांगता निलेश काब्राल की तुमी हायकोर्टान वचा आनी हांगा खंय वचा स्टे हाडपाक, काय तें करपाक जाय तुमकां? तें तुमी सांगा. आमी रेडी आसा. आमी फाटीं सरपाक येवना. हांगा रेव्होल्युशनरी गोवन्स जे क्रांतिकारी गोंयकार आसा, बाकीचे कोण फाटीं सरत कितें करता आमकां खबर ना. जे कोण बाकीचे आसा ते आमकां खबर ना. मात जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्सान कितें हातीन घेतला पळय ते फाटीं सरपाक येवना. आनी हायकोर्टान न्हू, आमी सुप्रीम कोर्टान बसून वचपाक रेडी आसा. हें लक्षांत घेया. आमी ओगी रावपाचे ना. तुमी आनी कोणाक ओगी करतले कितें करतले तें आमकां खबर ना. मात जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्सान हातीन घेतला पळय ते सोडपाचें ना. ना म्हणजे ना. आनी तुमची जी फाट आसा, तुमचे ज्यो फायली आसा त्यो आमी ओपन करून दाखयतले गोंयकारांक आनी तुमकां एक्सपोज करतले. दर लेवलार एक्सपोज करतले, दर प्रोजेक्टाक एक्सपोज करतले. गोंयकारांक कळपाक जाय तुमची लायकी, तुमी कितें करता ते, गोंय कशें काबार करता ते तुमकां कळपाक जाय. तुमी एवरी टायम सेंटर म्हणून एस्केप करूंक शकना. तुमी सद्दां सेंटर हो तुमच्या तोंडार एक उच्चार सद्दां आसता. ते तोंडार तुमचो उतर आसता. हें तुमी सदांच म्हणूंक शकना. आनी तुमी सेंटराकूच रावा, हांगा नाका, हांगा करूं नाका तुमची हें. सगळे तुमी अशेंच करून गोंयकारांक काबार केल्ले आसा. आनी आमी हो प्रोजेक्ट आसा पळय तो स्टॉप करूनच रावतले. तितून आमकां हायकोर्टान वचोंक पडत काय सुप्रीम कोर्टान वचोंक, आमी रेडी आसा आनी आमी वयतले. आनी सगळ्यांक सांगता हांव, तुमी गोंयकारांनी आतां सद्या एकठांय रावपाक जाय. आतां तुमी म्हणटा
हे आमचे जे पॉलिटिशियन आसा सगळे ते पॉलिटिशियन म्हणटा येयले भितर येतले फूल पॉलिटिक्स गेमी खेळूंक सोदतले, गांवच्या लोकांकडे खेळूंक सोदतले, बाकीच्या लोकांकडे खेळूंक सोदतले. पॉलिटिकल गेम्स आख्खे पॉलिटिशियन त्याच करूंक सोदता आतां. सद्याक पॉलिटिकल गेम्स चालू आसा, म्हाकाय खबर आसा थंय चालू आसा पॉलिटिकल गेम्स. आनी कित्याक लागून चालू आसा तेवूय खबर आसा. ग्रँड हायवेचा येदो व्हडलो प्रोजेक्ट जालो तेन्नाय पॉलिटिकल गेम्स जाल्यो. पॉलिटिकल गेमाक लागून तो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट पास जालो आनी थंय सगळे जाले. तशेंच हे पॉलिटिकल गेम्स बाकीच्याय हितून चालू आसा. बाकीचे खुबशे प्रोजेक्टान अश्योच पॉलिटिकल गेम्स चालू आसा. गोंयकारांक पिशान काडपाच्योय गेम्स चालू आसा. सो ते गेमीन तुमी पडनाका. आमी कितें आसा ते लिगली या आनी हे स्टॉप करून घेवया इतलेंच सांगून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशेंच करून हो उजो जो आसा हो पेटलेलो काळजान उजो आसा पळय हो असो फुडें व्हरया. आनी आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स ह्या प्रोजेक्ट हाडपाक लागून खंयूय वयतले, हायकोर्टान न्हू सुप्रीम कोर्टान पासून वचपाक आमी रेडी आसा. आनी हो प्रोजेक्ट आमी हाडितले. देव बरें करूं.